बीजेपी सरकार भारत मातेचे रक्षक न्ही खुनी, राहुल गांधीचो संसदेत आरोप। मोदीक मणिपुराचे पडिल्लेच ना, तो थंय वचूंकच ना म्हूण हल्लाबोल। प्रधानमंत्र्याचे जापेचेर नजर। मंत्रिमंडळाचो आमदार मंत्री गोंय पगार भत्तो पेन्शन कायदो दुरुस्तीक बावटो। चालू अधिवेशनात विधानसभेत विधेयक। आमदार मंत्र्यांक स्टाफ रीण मर्यादेतूय वाड। बाणस्तारी एक्सिडेंटाचो तपास योग्य दिशेन, अफवांचेर विस्वास दवरूं नाकात, मुख्यमंत्र्याचो उलो। आमदार देविया म्हणटा हांवें अपघात केल्लो जाल्यार सरेंडर जावपाचें। बाणस्तारी एक्सिडेंटाक कारण थारिल्ले मर्सिडीजचे ड्रायव्हर सिटार बशिल्ले मेघना सिनाय सावर्डेकाराचो अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर 16 ऑगस्टाक सुनावणी, तो मेरेन अटक ना, कोर्टान केलें स्पश्ट। मायनिंग कंपन्यांकडच्यान आतां मेरेन 80 कोटी वाशीर, उरिल्ले 271 कोटी रोखडेच रिकवर। रॉयल्टी ग्रेड उत्खनना प्रमाण मुख्यमंत्र्याची जाप। विरोधकांची लिजांचे पावणे वेल्यान सरकाराचेर चढाई। गोंयचो डीआयजी कोण सोमारा राती कळंगुटे पबार एके बायले कडेन असभ्य वागलो। विजय मायकल म्हणटा घरा धाडात, मुख्यमंत्री म्हणटा सुटचो ना, एक्शन जातली। डीआयजी कोणाचे अधिकार काडले। गोंयांत दोट्टी मतदारांचो आंकडो वाडला, आमदार विरेशाचो इश्यू। मुख्यमंत्री म्हणटा वेंचणूक आयोग दोट्टी मतदार कार्डां रद्द करता, 2 कडेन मतदान करूंक दिवचें ना। आयपीबी भशेन IT टीसीपीचे मार्गार। गोवा IT development कायद्यात दुरुस्ती वरवीं समिती नेमून समितीक टीसीपीचे अधिकार दिवपी कलमाचो प्रस्ताव मंत्रिमंडळात पास। क्रायम ब्रांचीन टोडा पर्वरे बेकायदेशीर कॉल सेंटराचेर घाली धाड, 18 जाणांक अटक, लॅपटॉप, मोबायल फोन, बाकीचे सामग्री सयत 15 लाख रुपया जप्त। आसगांव एएनसीन धाड घालून प्रसाद वाघेक 4,20,000 ड्रग्सा सयत धरलो। एनसीबीन 2021 ताका धरिल्लो। एक्टर सुशांत सिंग राजपूताची केसीतूय वायकेची जाल्ली चवकशी। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 53, ऍक्टिव्ह केशी 1539। गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 1 नवी केस, ऍक्टिव्ह केशी 2। राहुल गांधीन संसदेत फ्लाइंग किस दिली म्हूण बीजेपी बायल खासदारांचो बोवाळ। सभापती मुखार बायल खासदारांनी केली कागाळ, स्मृती इराणी चाळवली। देशभर मेरी माती मेरा देश मोहीम सुरू, 30 ऑगस्ट मेरेन चलतली। देशा खातीर आपलो प्राण दिल्ल्या शहीदांक श्रद्धांजली, 13 ते 15 ऑगस्ट मेरेन हर घर तिरंगा। सरकारी कर्मचाऱ्यांक आता 730 दिसांची चायल्ड केअर लीव, आवय वा सिंगल फादर सुटयेक पात्र, केंद्रीय मंत्र्याची लोकसभेत जाप। केरला वयल्यान केरलम करचे, केंद्र सरकारान राज्याचे नाव अधिकृतपणान बदलचे म्हूण केरळचे विधानसभेत एकमतान थाराव। जम्मू श्रीनगर महामार्ग ब्लॉक जाल्ल्यान अमरनाथ यात्रा स्थगीत, रस्तो क्लियर करपाचें काम चालू। सगळे फेल जाले, सगळे सेन्सर फेल जाले, कांयच चलना जाल्यार सुद्दां चंद्रयान 3 सॉफ्ट लँडिंग जातलें, इस्रोचो मुखेली एस सोमनाथ ठाम। हरियाणात नुह वादात 50 पंचायतींनी मुस्लिम वेपाऱ्यांक प्रवेश बंदी घालची म्हूण थाराव। पंचायती म्हणटा कोणाच्यो धर्मीक भावना दुखावपाचो हेतू ना। इटलीत पार्टीक वचपी लोकां खातीर रातची फुकट टॅक्सी रायडाची स्कीम। टायट जावन गाडी चलोवप उणें करूंक फेटल अपघात कंट्रोल करूंक येवजण। शेअर मार्केट ट्रेडान उक्ते निफ्टी 19,575, सेन्सेक्स 65,992 उक्तो.